म्हज्या सगळ्या मुस्लीम भाव आनी भयणीक सगळ्यांक ईदाच्यो खूब खूब शुभेच्छा. गोंय हें तशें पळोवंक वचत जाल्यार आमी तें सर्वधर्म समभावतेचें प्रतीक आसा. युनिफॉर्म सिवील कोड फॉलो करता आसतना गोंयच्या लिबरेशन पासून आयज पर्यंत सदोदीत गोंयांत हिंदू, मुस्लीम, कॅथलीक हे एकचारान राविल्ले आसा आनी म्हणूनच तर गोंयांतले सगळे लोक क्रिश्चन हिंदूंच्या सणाक वयता, हिंदू मुस्लिमांच्या सणाक वता, मुस्लीम हिंदूगेर चवथीक आनी दिवाळेक सुद्दां वता. हो एकचार तुमकां बाकीच्या तरी राज्यांनी अशा पद्दतीन पळोवपाक मेळचो ना अशें म्हाका दिसता, कारण गोंय हें एकतेचें प्रतीक आसा. केन्नाच गोंयांत खंयच्याच धर्माच्या प्रती झगडी जाल्ली आयज पर्यंत आमी पळोवंक ना आनी तोच एकचार तसोच उरचो. सगळ्या जाणांनी युनिफॉर्म आमी जे म्हणटा की एकी कडेन रावचें, हाज्याच खातीर सदोदीत परत एकदां हांव ईदाच्यो सगळ्या जाणांक शुभेच्छा दिता. अशाच पद्दतीत सदोदीत सगळ्यांनी, म्हणजे सगळ्या धर्मियांनी एकमेकाच्या सणा उत्सवात जर सहभागी जायत जाल्यारूच तेजो एक आनिकूय बी आमी जे म्हणटा की भावबंदकी वाडपाक शकता, त्याच पद्दतीची वाडची. परत एकदां हांव ईदाच्या निमित्तान म्हज्या समेस्त गोंयभरच्या सगळ्या मुस्लीम भाव भयणीक ईदाच्यो खूब खूब शुभेच्छा दिता. अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू. आज का ये मुक़द्दस दिन ईद उल फित्र का अजीम दिन है. इलाकई तमामी अफराद ने अल्हम्दुलिल्लाह साफ़ा मस्जिद में हाजिर होकर हमने बड़े ही तस्को एहतशाम के साथ ईद उल फित्र की नमाज अदा की. अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में हमने दुआ किया कि अल्लाह जल्ल जलालहू हमारे मुल्क हिंदुस्तान में अमन व अमान अता फरमाए. सारी दुनिया के अंदर जहाँ भी बेचैनी का माहौल है, अल्लाह सारी दुनिया में अमन व अमान अता फरमाए. बिलखुसूस हमने शहर गोवा के लिए खुसूसी दुआ की कि यहाँ जितने भी अफराद रह रहे हैं, अल्लाह सब में इत्तेफाक व इत्तेहाद अता फरमाए, सबको मोहब्बत से एक दूसरे के साथ पेश आने की तौफीक अता फरमाए. और आज के इस मुक़द्दस दिन अल्लाह तबारक व तआला की हमने इबादतें की. रमज़ानुल मुबारक में हमने 30 रोज़े रखा. रोज़ा रखने के बाद अल्लाह तबारक व तआला ने हमें ये इनाम से नवाजा कि ईद उल फित्र जैसा मुक़द्दस और अजीम दिन हमें अता फरमाया. अल्लाह करीम हमारी नमाज़ों को, हमारे रोज़े को कबूल फरमाए और इसकी बरकत से रब्बे ज़ुल जलाल हम सबको दीन और दुनिया की भलाई अता फरमाए. मैं तमाम मीडिया के लोगों का शुक्रिया अदा करता हूँ. जितने भी यहाँ पुलिस डिपार्टमेंट के अफराद हाजिर आए, उनका भी शुक्रगुजार हूँ. साफा मस्जिद कमेटी की जानिब से उनका शुक्रिया अदा किया जाता है कि वो यहाँ आए और उन्होंने सारे इंतज़ाम को अच्छी तरीके से किया. अल्लाह तबारक व तआला सबको अजर अता फरमाए और रब्बे ज़ुल जलाल हमारी आज की इबादत को अपनी बारगाह में कबूल फरमाए. अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. सगळ्यांत पयलीं आख्ख्या आमच्या बायणाच्या लोकांक, तशेंच आख्खे मुर्मो गोवा कॉन्स्टिट्युन्सीचे, तशें आख्खे गोंयच्या लोकांक सगळ्यांक ईद मुबारक. आयज खूब खुशी भोगता कित्याक आयज आमचे मुरगांवान बायणा वाठारांत आमची जे शाफी मस्जीद आसा, हांगा जे खुबशे लोक जे आमचे मुस्लीम भाव आसा, ते सगळे जाण हांगा नमाज पडपाक लागून येता. आयज तुमकां सगळ्यांक खबर आसा, आयज तेंचो व्हडलो दीस आसा, ईद जे सेलिब्रेट करता. आनी गेले आतां 30 दीस जाले तेंच्यांनी सगळ्यांनी ह्या पाक म्हयन्या भितर 30 दीस तेंच्यांनी जे रोजा दवरलेले आनी हर दीस ते रोजा हांगा मस्जिदा येवन ते सांजचे मागीर तोडटाले. सो असो तेंचो इतले मेन दिसाचो जो आसलेलो आनी आयज तेंचो जे नमाज आसलो, नमाजाक हांव मुद्दाम तेंच्या आमच्या सगळे भावा बरोबर आसलेलो आनी खरेंच मनानसून बरें दिसलें कित्याक आयज आमच्या आख्ख्या मुरगांवान, आख्ख्या गोंया भितर सगळे जाण आमी एकामेका कडेन भावा भाशेन सगळे जाण रावता. सगळे जाण एकत्र येवन सगळे सण, जशे आमचे ईद जालो, क्रिसमस जालो, दिवाळी जाले, सगळे जाण मेळोन आमी मनयता. खूब खुशी भोगता आनी सगळे जाण हांगेले आमचे भाव सदांच वांगडा रावलेले आसा आनी हांव देवा कडेन मागता. कित्याक अशें ईदाच्या दिसाक सगळ्यांचे अशेंच तेंच्यांनी ब्लेसींग दवरचें आनी सगळ्यांचें कल्याण जावचें आनी बरें जावचें. हम जो है ईद के मौके पर जो है हम मुसलमान जो है हम सब खुशियाँ मनाते हैं और जो है खुशियाँ अपने अकारिब में, अपने मुसलमान भाइयों में, अपने दोस्तों में, अपने जो है रिश्तेदारों में जाके मिलते हैं. मिलजुल कर जो है भाईचारगी का पैगाम देते हैं और जो हम अपने अखलाक को, अपने किरदार को, अपने मामलात को जो है सबों से जाकर मिलकर जो है हल करते हैं और जो है सबों से गले मिलते हैं और जो है गले मिलकर जो है सबों के साथ मोहब्बत का जो है पैगाम पेश करते हैं. और हम इसके साथ ये भी पैगाम पेश करते हैं कि हम सब मिल के जो है हमारे गैर मुस्लिम भाई भी हमारे हमारे अखलाक को देख कर, जो है हमारे किरदार को देख कर, हमारे जो है मामलात, मुआशरत, मामलात और जो है सब ईमान ईमान इबादत, हर चीज़ को देख कर वो भी जो है हमारे हमारे जो है हमारे इस्लाम के अंदर दाखिल हो जाए. ये हमारी चाहत है. वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू. ईद उल फित्र के सभी को बहुत बहुत मुबारकबाद. अल्हम्दुलिल्लाह, इस इतनी गर्मी के मौसम में भी पूरे के पूरे 30 रोज़े हम सब के अच्छे गए. अल्लाह ताला से दुआ है, इस ईद के बरकत से इस देश में सुख और शांति से रहे और भाईचारगी बने रहे और जितने भी बीमार लोग हैं, इनके अल्लाह ताला शिफात करे और जो भी परेशान लोग हैं, इनकी परेशानी को दूर करे और जो लोग इस ईद को, ईद के दिन ईद नहीं मना सके, कुछ ज़रियों से, कुछ तकलीफ़ा से, कई लोगों के घरों में मौतें हो गई हैं, उन लोगों को भी अल्लाह ताला जन्नत नसीब करे. और आज की फिर एक बार सभी लोगों को, गोवा के और हमारे हर एक देशवासियों को हमारे तरफ से ईद मुबारक. वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू. ये सलाम में ही अल्लाह की सलामती, रहमत और बरकत तमाम उम्मत के लिए, उम्मत यानी कि पूरे आलम के लिए. और रमज़ान मुबारक महीना, जो आज हमारा रमज़ान मुबारक पूरा हो चुका है, जिसमें हमारी इबादत, दुआ पूरे उम्मत के लिए होती है. रमज़ान जैसा ख़त्म होने के बाद में शव्वाल का महीना लगता है, जो और शव्वाल का महीना लगता है. इससे पहली तारीख को हम लोग ईद उल फित्र सेलिब्रेट करते हैं, जिससे हम लोग एक दूसरे के गले मिलते हैं, भाईचारे पे. और हमारे बहुत से तमाम हिंदू भाई, कैथलिक भाई हमारे घर में आते हैं, हमारे साथ में शेयर करते हैं. वो एक भाईचारा का पैगाम है और हम सभी मुसलमान की तरफ से हम सबको ईद मुबारक मैं करता हूँ और एक मैसेज देना चाहता हूँ कि हमारे वतन का सारे जहाँ से अच्छा हिंदुस्तान हमारा, ये बोल के मैं आपको ईद मुबारक करना चाहता हूँ. Subscribe Prudent Social Media channel and press bell icon for latest notifications.